देवाची वेदी सोरी हावेना कुशल काय सोदोस म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव येता देवाशी हांव येता तुजो उजवाड म्हजेर घाल तूं विश्वासी म्हूण कळय तुजो उजवाड म्हजेर घाल तूं विश्वासी म्हूण कळय देवाचे वेदी सोरी हांव येता कुशलकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव येता देवाशी हांव येता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगल भोवणी भोणीनू आयचे हे मीस भेटयता द सेकंड वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ कॉन्स्टान्सियो आनी क्रिस्लिन फर्नांडीस आनी तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं सदांच तांकां तांच्या जिवितांत काजारीर जिवितांत तांच्या फामिलींत मोग एकवट आसूं आनी सदांच देवाचे कुरपेन ती जिवंक ह्या संवसारांत. तेच भाशेन मिसांत आमी मागुया आत्म्या पासत मारिकिना फर्नांडीस तिच्या आत्म्या पासत देवान तिची सगळीं पातकां बोगसून तिका स्वर्गीचें सूख फावो जावंक. तेच भाशेन सगळे मारिया डिकॉस्टाचे सगळे फामिलीचे आत्म्या पासत ह्या मिसांत आमी मागुया and also for the Dias family. We pray that Lord have mercy upon them, forgive them their sins and take them to his heavenly kingdom. मोगल भोवणी भोणीनू ह्या पवित्र रितींत फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत खरी दूख दवरून मुडया हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरये सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्पराच्या लागीं विनोती करापूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकुतखोर सोमिया काकुटकोर क्रिस्ता काकुतखोर क्रिस्ता काकुटकोर सुमिया काकुतखोर सोमिया काकुटकोर मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सोरेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या दोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणें आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्व पदवीदार देवा आमच्या कोणवाळ्या बापा आमचे वेळी सगळीं विघ्नां पयस कर अशें आत्म्याक आनी कुडीक कसलीच आडकोळ नासतना कुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जानवाईच्या पुस्तकावेले वाचप. जानवाय पोरसोलीत तिचो पोरसोल उणो जायना. तिचो मोग कोत्तात ती तिका रोकडीच सोदून काडटात आनी सोदतल्यांक ती मेळटा. आपणाक आशेतल्यांक आपणाची ओळख दिवंक ती आपणाकूच फुडें सरता. भोव सकाळीं थावन तिका सोदतल्यांक कसलीच आडकोळ सांपडची ना. ती तुज्या दाराशीन बसलोली तुका मेळटली.
तिचेर चीत दवरूंक सो पूर्ण जाणवाय. तिचे पासत जागरण करून रावतात तो रोकडोच हुस्क्या मेकळो जातलो. आपणाक मानवतात तसल्यांक सोदूंक ती आपणाकूच सोगल्यांक भोंवता आनी तांचे वाटेरूच मोयपासान तांकां दिश्टी पडटा आनी तांच्या सोगल्या चिंतनांनी ती तांकां भेटता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. देवा, म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका तानेला. देवा, म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका तानेला. सुखी भोंय उदकाक रावता तेच पोरी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तूक ओतरेकता पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या. दी म्हाका तुजें दर्शन कालीज म्हजें आशेता. देवा, म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका तानेला. तुज पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बगूंक. तुजो मोग जिवा परोस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजे ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरोंतोरी. दिसान दीस तुक दिनवासता हात सोडटा तुज्या नांवाक. देवा, म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका तानेला. पोट बोर जेवलोले पोरी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजे ओंठ मुरगोडटले तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार बाजेर तूंच उगडास करीत आसा. सगली रात म्हजें काळीज तुजेरूच दोल्लां दिसता. देवा, म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका तानेला. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाकट्यांचे सावळेंत खुशालकायेन मुरगोडटा. हो पळय म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. देवा, म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका तानेला. भाग्यवंत पावलून तेसलोनिकांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. भाव भयणांनो, बरोवसो नासलेल्या हेरा मनशां परी तुमी कोंतीत बरी जायना जावंक मरणाची न्हीद न्हिदल्यात तांचे विशीं सोद तें तुमी जाण जाल्ली म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनर्जिवंत जालो म्हूण आमी तर सोत मानता. तेच परी जेजूचेर बाट दवरून मेलेल्यांक तांकांय देव ताचे बरोबर परतून हाडटलो. सोम्याचे शिकवणेंतल्यान आमी तुमकां सांगचें आसा तें. सोमी येता तेन्ना आमी जिवी उरतल्या तीं मेल्यांत तांचे आदीं वेचिना. तो हुकूम परगोटल्या महादेवदूताचो ताळो घासतलो आनी देवाचो खोर्नो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण खाशा स्वर्गावेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर बाट धरून मेल्यात तीं पयलीं पुनर्जिवंत जातलीं. त्या उपरांत आमकां तेन्ना पर्यंत जिवी उरतल्यांक क्रिस्ताक अंतरलार मेळचे खातीर तांचे बरोबर कुपांचेर उखलून वतले म्हूण तोच आमी सदांकाल सोम्यां बरोबर आसतले. देखून हीं उतरां मनान दवरून एकामेकाक बुजवण दियात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक चोय चोय. जागृत रावात, तयार रावात. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळोत. सर्वेस्पराक चोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातुवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलोल्या 10 आंकवारी भाशीन सर्गीचें राज.
तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवारींनी दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्या बरोबर आपल्या आयदनांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगल्यो झेमूंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मोदयानीर बोबाळ आयकूंक आयलो. पळयात, न्हवरो पावत येता, ताका स्वागत दिवंक भायर सोरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हणलें, तुमचें इलें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिवल्यो पाळोवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावोशें तेल ना जायत. विकतोल्यांगेर वचून तुमी तेल घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकतें घेवन येतात म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वस्त्रांत भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलेल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा, सायबा, आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली आनी म्हणलें, हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखना. म्हणटच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नोकलोत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगल भावनी भयणीनू, पयले राजाच्या पुस्तकांत 3रो आविस्वर ह्या 3ऱ्या आविस्वरांत बरयलेलें आसा की सोलोमोन दाविदाच्या उपरांत राजा दावीद मुत्तोच सोलोमोन राजा जाता. आनी ताका एक दीस स्वप्नांत देव दिश्टी पडटा आनी देव ताका म्हणटा, तुका जाय तें तूं माग म्हणून, हांव तुमकां दितलो. आनी सोलोमोनान मोगल भोंवणी भोंवणीनू कितें मागलें? गिरेस्त मागूंक ना, शक्ती मागूंक ना, ओ ताच्या दुस्मानाचेर जोयत जावंक ताणें मागूंक ना, संवसारी वस्तू कांयच मागूंक ना. ताणें फकत जाणवाय मागली. देवाक ताणें म्हणलें, बापा, हांव एक धाकटुलो भुरगो, तुवें म्हज्या हातान ती व्हडली पोरजा घातली आसा. हे पोरजेक सांबाळूंक, बरे भाशेन नीट कितें तें करूंक, लोकांक बरे भाशेन तांकां टू टेक केअर ऑफ हिज पीपल. म्हाका जाणवाय दी, बुद्ध दी, that I may know to understand how to rule guide your people. मोगल भावनी भयणीनू, देवाक हें मानवलें, जें तें ताणें मागलें. गिरेस्त मागूंक ना, शक्ती मागूंक ना, ताचे दुस्मानाचेर जोयत कोण कांयच, नथींग, नो एनीथींग ऑफ द वर्ल्ड, फकत विजडम, जाणवाय, जाणवाय, जाणवाय. आनी देवान ताका जाणवायच न्हू, हेर सगळें ताणें ताका दिलें, इवन वॉट ही हॅड नॉट आस्क्ड फॉर. मोगल भावनी भयणीनू, हो म्हयनो, नोव्हेंबराचो म्हयनो भेटलेलो आसा ओतम्या पासत. परगोतरीन जी ओतमी आहात तांचे पासत आमी मागणें करूंक, तांची पातकां पिराजीत जें कितें आसा तें सगळें पयस जावंक आनी तांकां स्वर्गीचें राज फावो जावंक. मोगल भावनी भयणीनू, पर्गटरी इज अ शुअर प्लेस. देर इज अ प्लेस. भाग्यवंत पावलो आमकां सांगता एफेसकाराच्या चिटींत 1 आविस्वर 4 वडी, देवान आमकां सगळ्यांक विचून काडला. पवित्र आनी पातोक मेकळी ताच्या मुखार आमी उबी आसूंक. कित्याक देव जावन आसा आमचो पवित्र. आवर गॉड इज अ होली गॉड. लेविटिकस चॅप्टर 11 वर्स 41, 42 or 43, 44 हांगासर बरयलेलें आसा. तेच भाशेन भाग्यवंत पेद्रू आमकां सांगता आपल्या पयले चिटीन 1 Peter 1:16, देव जावन आसा आमचो पवित्र.
स्वर्गार राज्यान भितर सरप म्हणल्यार मोगाळ भावनी भयणीनो एके भाशेन देवाचे आनी आमचो एकवट जावंक हीच खबर आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान जेजू आमकां सांगूंक सोदता. जेन्ना तो सांगता ह्यो 10 आंकवारी पासत आपल्या न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरल्यो. हे 10 आंकवारी अ वेडिंग रिलेशनशीप, एक संबंद, काजाराचो संबंद जे भाशेन एक घोव आनी बायलेचो एकवट जाता तेच भाशेन स्वर्गीचे राज्यांत देवाचे आनी आमचो एकवट जाता. जेजू सांगता हांगासर आपल्यो दिवल्यो घेवंक न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलेल्या 10 आंकवारी भाशेन स्वर्गीचे राज हे भाशेन अशें घडटलें म्हणटा तो. शाण्यो आहा त्यो कितें केलें? आपल्यो दिवल्यो घेतल्यो आनी बरोबर तेलूय घेतलें. कित्याक कोणच नगो वेळ कित्यानी कात तें. नोबडी नोज द टायम when the groom will come to take. They were ready, they were prepared. आणि दुसरे आहात त्यो 5 जाण आहात ते कितें करतात? They were well dressed. Externals सगळे बायलो शो, भितरल्यान ती तयार आसूंक नात. भितर जे तेल जाय आसलें घालूंक तांचे लागीं आसूंक ना. They fell short. आनी मागीर कितें घडटा? ती भितर सरतात जी जाचे लागीं तेल आसलें एक्स्ट्रा आसलें ती आहात. कित्याक लेट जाली न्हवऱ्याक येवंक तांचें तेल आहा तें दे हॅड मोर ऑयल टू फिल इन दॅट लॅम्प्स आनी हांचे लागीं कांय ना पोतून हें भरून. सो दे हॅड टू गो टू बाय मोर. आनी जेन्ना पोतून आयली तांकां एंट्री ना. मोगाळ भोंवणी भोंवणी दार बंद जाता. व्हेरी व्हेरी सिंपल. ह्या संवसारांत आमी आसतना आमी सदांच तयार आसूंक जाय. इन अदर वर्ड्स वी शूड ऑलवेज लिव अ होली लायफ. कित्याक एक ना एक दीस आमी हो संवसार वचून सोडून वतलींच. वी विल गो फ्रॉम दिस वर्ल्ड. वी हॅव कम फ्रॉम गॉड, वी गो बॅक टू गॉड. देवा कडसून आमी आयल्या, देवा कडेन आमी परतून वेतली. पूण जेन्ना आमी येता ह्या संवसारांत येता पवित्र आमी येता. मूड पातक मेळ जाता ह्या आहा आमचेर. कित्याक आमची पयली आवय बापूयन पातक केले. बावतिस्माचे साक्रामेंतान हे पातक पुसून काडटात. पूण जेन्ना आनी पवित्र जातात आमी. पूण जेन्ना आमी परतून ह्या संवसार सोडून बापाशी आमी वेता, स्वर्गीच्या राज्यांत आमी वेता, त्या वखदार लेगून आमी पवित्र आसूंक जाय. वी हॅव टू बी. भाग्यवान पावलो म्हणटा फिलिपकाराच्या चिटींत 1:21 वडी, फॉर मी लिव्हिंग इज क्रायस्ट, डायिंग इज गेन. म्हाका ह्या संवसारांत जिवप म्हणल्यार क्रिस्ताचें जिवीत जिवंक. मरप म्हणल्यार म्हाका फायद्याचें. कित्याक हांव क्रिस्ताचें जिवीत म्हणल्यार पवित्रपणाचें जिवीत ह्या संवसारांत जिवन हांव बापाशी वेतलो. टू बिकम वन विथ द फादर इन स्पिरिट, अ युनियन, अ रिलेशनशीप, अ बॉन्ड, अ मॅरिटल बॉन्ड. मोगल भावनी भयणीनो, कशे भाशेन आमी हें पवित्र जिवीत जिवंक जाता आमच्यान. मोगल भावनी भयणी आमकां आयचें पयलें वाचप आनी दुसरें वाचप सांगता. आयचे पयले वाचपांत आमी आयकिलां जाणवायच्या पुस्तकांतले. जाणवाय म्हणटा आहा ऑल आय नीड टू गो अँड आस्क. मातीवाचे शुभ वर्तमान आमकां सांगता 7वा विसवर 7वी वडी. माग आनी तुमकां मेवतले, गाव सोदात आनी ते तुमकां गावतले म्हणटा. आनी दारार मारात आनी दार तुमकां उगडटलें. I need to ask wisdom to live this life in this world. हांवेन देवा लागीं जाणवाय जावंक जाय, मागूंक जाय हो संवसारांत हें जिवीत जिवंक. जेन्ना म्हज्या लागीं जाणवाय मेवता, when I receive the wisdom from God, हांव संवसाराक कशे भाशेन हँडल करूंक जाय तें I will know. Otherwise the world will capture me. आयज आमी आमचे दोळे उक्ते करून पळयात. कोण जाणवायेन जेतात, वा खा पी मोज मार. दॅट इज आवर लायफ एज क्रिश्चियन्स. खा पी मोज मार. When we were studying philosophy, Epicurean philosophy, eat, drink and make merry. संसार ना, that's it. That is how we Christians are living today in the world. मोगल भावनी भोणीनो, ओय
पातोक घेवन स्वर्गा राज्यांत एंट्री ना ते पासत मागीर कितें आहा पुर्गातोरी आहा सफरींग पोगट्री इज नॉट इजी लॉट ऑफ सफरींग हांव जाणा आमी हांगासर डिलिव्हरीज बाग कोत्तात हांगासर लोक आय हॅव गॉन टू पीपल्स हाऊसेस आय हॅव सीन पीपल हू आर पोजेस्ड कशे भाशेन ती रडटात आंग लासता म्हणून आंग लासता इफेर ना हेल वॉट पण पोगट्री and that is life it is a reality मोगल बोनी बोनी नो why should we go for that देवाक जाय आमी सदांच तयार आसलेली कशे भाशेन आमच्यान तयार जावंक जाता पयले स्वातेर आमी जाणवाय मागूंक जाय देवा लागीं we need to ask God for that wisdom to live that to live this life in this world जाणवाय कशे भाशेन आमकां मेळोंक जाता only through prayer मागणे भो गरजेचे I have to pray. Pray is a communication. पर फाटी हांगासर कोण आयिल्ली आनी फादर म्हणटा मागणे कोता but when I am reading the Bible I am not able to concentrate. What prayer are you doing? Father तेच कोता divine mercy कोता हें कोता तें कोता जालो हो तुझे मागणे you are only बोड बसून तूं आयकोता देव तुका कितें सांगता तो मागणे म्हणल्यार इट इज अ टू वे आय स्पीक ही लिसन्स ही स्पीक्स आय लिसन ही स्पीक्स आय लिसन व्हेरी सिंपल मागीर मागे मोडूंक लागली फादर तेच म्हाका करप ना हांवें म्हणलें हांवें मोडूंक ना तें तूं मोडटाय हांवें तुका कितें म्हणलां तूं तेच हें सगळें कोर बट एट द सेम टायम आर यू लिसनिंग टू वॉट गॉड टेल्स यू गॉड स्पीक्स इन द हार्ट ऑफ ईच पर्सन देव मनशा लागीं काळजान उलयता ओगेपणी तूं बसून देवाचें उतर आयकोता काय देव म्हाका कितें सांगता तो आर यू लिसनिंग प्रेयर दॅट इज कॉल्ड प्रेयर जेजू सदांच सकाळ फुडें उठोन दोंगरार वेतालो हांव एके ओगीच बसतालो आनी तो मागणें कोत्तालो सेकंडली ही वूड ऑल्सो बी विथ द कम्युनिटी and pray with the community in other words pray with your family मोगल भोंवणी भोंवणीनू मागणे लेगून आमी कशें करूंक जाय आमकां सिंपल द थर्ड थिंग ह्युमिलिटी खालतेपणान तो फारिझेव आनी कोण तो फारिझेव आनी दोंड वसूलदार मागणे करूंक गेले देव मंदिरांत फारिझेव देवाचो मनीस येस ही इज क्लोज टू गॉड ही इज डुईंग द वर्क ऑफ गॉड बट हार्ट इज नॉट देयर बिकॉज तो दुसऱ्यांक खालते नदरेन पळयता खालते ताका कितें दिसता आपण व्हडलो आय एम ग्रेट इन प्रेयर गॉड हियर्स माय प्रेयर आय एम क्लोज टू गॉड हांव देवा लागीं मागणें कोत्ता ताचें आयकूना कित्याक तो पातकी मनीस ही हॅज जज्ड दॅट पर्सन मुगल भोंवणी बरी न्हू देवा मुखार आमी जेन्ना येता मागणी करूंक खालते कांय येवंक जाय त्या दोंड वसूलदाराचे भाशेन तो कितें म्हणटा बापा म्हाका भोगोस हांव एक पातकी मनीस दॅट इज द सिंप्लिसिटी अँड ह्युमिलिटी ऑफ प्रेयर दॅट इज द बेस्ट प्रेयर तूं जेन्ना अशें मागताय मोगाळ भोंवणी भोंवणी न्हू गॅरंटीड देव तुका जाणवाय दितलो यू वील बी फिल्ड विथ विजडम यू वील नो हाव टू लिव युअर लायफ इन दीस वर्ल्ड आनी आमी सदांच तयार आसूंक जाय नाजाल्यार बागेवन पावलेची बुत्रां आहाय ती सारकी रोमकाराची चिटीन 23 वडीन हांगासर म्हणटा ऑल हॅव फॉलन शॉर्ट ऑफ द ग्लोरी ऑफ गॉड बिकॉज दे हॅव सिन्ड ऑल हॅव फॉलन शॉर्ट म्हणटा आमी सगळीं पातकांक लागून देवाचे मोहिमा आमकां मेळना आमकां पावना मुगल भोंवणी भोंवणी न्हू देवाचें उतर आमी घेवंक या आमच्या काळजांत जाणवाय मागुया मागणें करुया खालती मनशां आमी जावुया सगळीं उबी रावुया आमचो बावर्थ उच्चारुया सोत मानता देवाक सोर पदवीदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड सामावलो आंकवार मरे तांय जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिवे आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार
पातकाचे बोगसणे कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. मोगाल भावनी भयणीनो, ह्या वेळार आमी थोड्यो आमच्यो गरजो देवा आमच्या मोगाल बापा मुखार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सोमेस्त्याचे बरें चिंतून सगल्याच्या जिविताच्यो दिवट्यो पेटलेल्यो सांबाळूंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी वेल्याचो दुरुपयोग करिनासतना सर्गीचें राज आसा हें मनांत दवरून पोरजे पासत आपणाक फावो केलोल्या वेलाचो बरो उपयोग करूंक तांकां बापाचो आलाशिरो मागुया. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमी हांगा एकठांय जाल्या ती सगलीं पिशेपण सर्गीचे राजाचे पासत व्हड शाणेपणान जागृतायेन सांबाळूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे करता हांव तुका. सर्गींच्या बापा, आमी तुजी भुरगीं. बापा, पातोक आमी कोत्ता बापा, आमकां बोगोस. पूण बापा, आमकां जाणवायेन भर बापा. जेजू पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, भाग्यवन पावलो आमकां सांगता पयले कुरिंथकरांच्या चिठींत पयलो 23 वडी, जेजू जावन आसा ती जाणवाय. ह्या जेजूक तुज्या पुताक सदांच आमकां दी बापा, आनी आमी सदांच ताचे भाशेन ह्या संवसारांत जिवंक कृपा दी. आनी तेच भाशेन थोड्यो गरजो आमी तुज्या मुखार घातल्यात. मागता हांव ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. वेदीचेर उड्या सोवे आमची काळजां दवरता. सुखानी दूख सोडून गेले जेसू तुका भेटयता. सुखानी दूख सोडून गेले जेसू तुका भेटयता. उदकाच्या तेंब्या वरवीं आमकां तुज्या केरोता. खुर्साचे तुजे बोरी जेसू मनशा दारोना. खुर्साचे तुजे बोरी जेसू मनशा दारोना. मोगाल भावनी भयणीनो, हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्फोट मानून घेवंक. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानांत तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो समारंभ आमी चलयता. ही आमची भेटवणी प्रस्न जावन मानून घे आनी आमचे दिसपोट्या जिवितांत जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्फ काळेन सोर्फताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कोणवळायेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवणार करून धाडलोय.
जे जेजू सोबें तुका मानताले तेंच आमच्याय सोबें तुका मानूंक पातोक मात सोडून हेर सगल्यांत आमचे गोतींत जिवंक तुवें ताका पाठयलोय. आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कुरपेची देणी ओगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भक्तां बरोबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकालचे बोगसोणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो जबाब घेवन बावार्थाचो गूट परगोठुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी हे कालशीतले पियेता. तितलेच पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोवन उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोलीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत दोर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांत बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवंक. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रास आयज आमकां दी. आनी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां तालनेक पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर्मतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक.
आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे सोवे आसूं. आसूं. बरी करून मोगान काळजांता एकामेकाक पळयात. आसचे तोंडांनी देवाची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. उंडो मोडटाना शिसांनी सोम्या जेजूची ओळख दवरली. प्रार्थुया. कोणवळ्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालां तें सुर्गीचें बोळ खऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर थोगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कुशाल सदांच आमी भोंवचे, कुशाल दादोस आमी रावचे. मोगान जिवीत एकूच बरें, बाबोयणा जिवीत हे खरें. आमची काळजां कशी नादार, नितळावणे बरें उदगार. आमचो बापूय आसा स्वर्गार, आमचो तो सूख आमचे भांडार. कुशाल सदांच आमी भोंवचे, कुशाल दादोस आमी रावचे. मोगा जिवीत एकूच बरें, बाबोयणा जिवीत हे खरें.